नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह आयज केरळचें नांव बदलपा खातीर केरळ नांव परिवर्तन विधेयक 2026 राज्यसभेत सादर करतले. लोकसभेत आयज खाण आनी खनिज विकास आनी नियमन सुदारणा विधेयक विचार आनी मंजुरी खातीर सादर करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांच्या द ट्रायम्फ ऑफ द इंडियन रिपब्लीक माय लायफ माय स्ट्रगल ह्या आत्मचरित्राचें प्रकाशन करतले. भारतीय हवामान खात्यान आयज उदेंत राजस्थान, मध्य महाराष्ट्र, ओडिशा, झारखंड आनी अस्तंत बंगालात उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला आनी ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आनी नायजेरियांतल्या लागोसात सुरू आशिल्ल्या राष्ट्रकुल तलवारबाजी सर्तीत भारताच्या करण सिंग आनी शेरजीन शांतीमोल हांणी भांगरा पदकां मेळयलीं. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह आयज केरळचें नांव बदलपा खातीर केरळ नांव परिवर्तन विधेयक 2026 राज्यसभेत सादर करतले. लोकसभेत हे विधेयक काल मंजूर केलें. राज्यसभा आयज राष्ट्रीय सहकारी उदरगत महामंडळ सुदारणा विधेयक 2026 चेर चर्चा करून तें मंजूर करपाची शक्यताय आसा. खाण आनी खनिज विकास आनी नियमन सुदारणा विधेयक लोकसभेत विचार आनी मंजुरी खातीर सादर करतले. काल वेगवेगळ्या मुद्द्यावयल्यान विरोधी पक्षांनी केल्ल्या बोवाळाक लागून संसदेच्या दोनूय सभाघरांचें कामकाज परतून एक फावट आडखळायली. लोकसभेत राष्ट्रीय सहकारी विकास महामंडळ सुदारणा विधेयक 2026 मंजूर केलें आनी राज्यसभेत न्यायाधिकरण सुदारणा विधेयक मंजूर केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांच्या द ट्रायम्फ ऑफ द इंडियन रिपब्लीक माय लायफ माय स्ट्रगल ह्या आत्मचरित्राचें प्रकाशन करतले. हे वेळार प्रधानमंत्री एका सभेत लेगीत उलोवप करतले. हे आत्मचरित्र आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांच्या जिणेंतल्या प्रवासाचो अत्यंत वैयक्तीक वृत्तांत सादर करता. हे आत्मचरित्रांत तांच्या जिणे प्रवासाक आनी भौशीक सेवेक आकार दिवपी मुल्यां, अणभव आनी परिस्थिती उजवाडायला. अरुणाचल प्रदेश हो भारताचो एक अविभाज्य आनी अभिन्न भाग आसा आनी ही निर्विवाद वास्तवताय कांयच बदलूंक शकना अशें भारतान काल परतून एकदां सांगलें. काल नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जैस्वाल हांणी सांगलें, भारत आनी चीन हांचे मदल्या शिमेवयल्या वाठारा संबंदीत गजालींनी भारता चीन कडेन जावपी चर्चा करतना हे प्रस्न सगळ्यांत गंभीर मानतात हाचेर सदांच भर दिला. हे विशीं उलयतना तांणी म्हळें, अरुणाचल प्रदेश भारत का एक अभिन्न और अविभाज्य हिस्सा है और यह एक प्रकार से एक स्वयं सिद्ध तथ्य भी है. कोई भी चीज इस निर्विवाद वास्तविकता को बदल नहीं सकता. देशभरात आतां मेरेन 10.33 कोटी परस चड शेतकार आयडी तयार जाल्यात अशें सरकारान सांगलां. लोकसभेत बरयल्ल्या जापेर शेतकी राज्यमंत्री रामनाथ ठाकूर हांणी सांगलें, शेतकार आयडी वरवीं पीएम किसान, प्रधानमंत्री फसल विमा येवजण, एमएसपी आधारीत खरेदी, पतपुरवण आनी आपत्ती निवारण अशा थेट फायदो हस्तांतरण येवजणांचें एकीकरण करपाक मेळटा. मोबायल फोन वापरून शेतकारांक स्वता फार्मर आयडी खातीर नोंदणी करपाक मेळटा अशेंय तांणी सांगलें. भारतीय सेक्युरिटीज आनी एक्सचेंज बोर्ड म्हळ्यार सेबीन आपल्या नेमा खाला नोंदणीकृत महानगरपालिकांच्या डेट सेक्युरिटीज आशिल्ल्या नगरपालिकांनी स्टॉक एक्सचेंजाक अर्थीक निकाल सादर करपाच्या मुजतीत थाकाय दिल्या. काल जारी केल्ल्या सुदारीत चौकटी खाला आतां नोंदणीकृत नगरपालिकांक पयल्या अर्द वर्साच्या 60 दिसां भितर अर्द्या वर्सांचे लेखापरीक्षण नाशिल्ले अर्थीक निकाल सादर करचे पडटले. ही मुजत पयलीं 45 दिसांची आशिल्ली. तशेंच वर्सुकी लेखापरीक्षीत अर्थीक निकाल लेखापरीक्षण अहवाला वांगडा आर्थीक वर्स सोंपतकच 90 दिसां भितर सादर करचे पडटले. हे आदी ही मुजत 60 दिसांची आशिल्ली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो. केंद्रीय नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी काल नवी दिल्लीत केरळचे वीज मंत्री सनी जोसेफ हांची भेट घेतली. केंद्रीय मंत्र्यांनी जोसेफ हांकां राज्यांत नवीकरणीय उर्जा आपणावपाक नेटान उर्बा दिवची असो उलो मारलो. तांणी नवीकरणीय उर्जेचो वापर
वाडोवपाची गरज आशिल्ल्याचें सांगलें. हे उपक्रमांत फुडें व्हरपा खातीर आनी केरळचे नितळ उर्जे कडेन जावपी संक्रमण आनी घटमूट करपा खातीर मंत्रालयाकडच्यान पुराय सहकार्य मेळटलें अशें आस्वासन लेगीत मंत्र्यांनी दिलें. केंद्रीय शेतकी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान आयज हरियाली अमावस्येच्या निमतान नवी दिल्लीत एका व्हड झाडां रोवपाच्या मोहिमेचो शुभारंभ करतले. मंत्री चव्हाण हांच्या विनवणे प्रमाण तांच्या वृक्ष मित्र अभियाना कडेन संबंदीत देशभरांतल्या हजारांनी वांगडी आपापल्या गांवांनी आनी शारांनी हे मोहिमेंत वांटेकार जातले. देशभरांत 50,000 परस चड झाडां लावपाची सामुहीक प्रतिज्ञा घेतल्या. हरियाली अमावस्या ही सैमा प्रती कृतज्ञता व्यक्त करपाची एक संद आसा अशें नागरिकांक आवाहन करतना मंत्री चव्हाण हांणी म्हळें. तांणी लोकांक सक्रीय सहभागांतल्यान आनी आपल्या सरभोंवतणची पांचवाचार वाडोवन हो सण सैमाचो उत्सव करपाचें आवाहन केलां. सैमा विशीं कृतज्ञता फकत शब्दांतल्यानूच न्हय तर झाडां रोवपा वरवीं दाखोवंक जाय अशें तांणी सांगलें. हें फकत पर्यावरण संरक्षणाचें कार्य न्हय तर फुडारांतल्या पिळगे खातीर सुरक्षीत, संरक्षीत आनी सुंदर फुडाराची बुन्याद घालपाचो एक मार्ग आसा अशें केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी ह्या वेळार सांगलें. लोकसभा सभापती ओम बिर्ला हांणी आयज शास्त्रज्ञ आनी पद्मविभूषण डॉ. विक्रम साराभाई हांच्या जयंती निमतान तांचो उगडास केलो. विज्ञान फकत प्रयोगशाळेंत मर्यादीत उरूंक फावना, पूण तांचो हेत सामान्य मनशाचें जिवीत सुदारप आसूंक जाय अशें साराभाईंचें मत आशिल्लें अशें बिर्ला हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत म्हळां. साराभाईंच्या हे दूरदर्शी नदरेक लागून भारतांतल्या आर्विल्ल्या शास्त्रीय संशोधनाक बळगें मेळटा आनी अंतरिक्ष शास्त्रांचे राष्ट्रनिर्माणाचें एक प्रभावी साधनांत रुपांतर जालें अशें तांणी नदरेक हाडलें. डॉ. साराभाईंच्या फुडारपणा खाला भारतीय अंतरिक्ष संशोधन संघटना इस्रो स्थापन जाली, जी भारताक आत्मनिर्भर, सक्षम आनी विस्वासात घेवपा सारकी अंतरिक्ष शक्त जावपा कडेन मार्गदर्शन करता अशें तांणी सांगलें. आयज जम्मू आनी काश्मीरांतल्या श्रीनगरच्या नामनेच्या दाल सरोवराच्या कांठावयल्या बुलेवार्ड रोडचेर भव्य तिरंगा यात्रा काडली. यात्रेचें फुडारपण नायब राज्यपाल मनोज सिन्हा हांणी केलें. हे यात्रेंत हजारांनी विद्यार्थी, सरकारी कर्मचारी, सुरक्षा कर्मचारी आनी समाजांतले वेगवेगळ्या पावंड्यावयले लोक वांटेकार जाल्ले. यात्रे वेळार वांटेकार जाल्ल्या सगळ्यांनी तिरंगा ध्वज उबयलो आनी देशभक्तीपर गितां गायलीं. यात्रे वेळार जम्मू आनी काश्मीर पोलीस बँडान राष्ट्रगीत आनी हेर देशभक्तीपर गितां सादर केलीं. कर्कटिका वावूच्या शुभप्रसंगार आयज सकाळीं केरळांतल्या हजारांनी भाविकांनी आपल्या पुर्वजांक नमन करपाक सुरवात केली. हिंदू परंपरे प्रमाण दिवंगत आत्म्यांच्या शांती आनी आध्यात्मीक मुक्ती खातीर विधी करपा खातीर कर्कटम म्हयन्यांतल्या अमावस्येचो दीस सगळ्यांत पवित्र मानतात. खुबश्या देवळांनी हे विधी सकाळ फुडें 3:30 ते 5 मजगतीं सुरू जाले. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान आयज उदेंत राजस्थान, मध्य महाराष्ट्र, ओडिशा, झारखंड आनी अस्तंत बंगालात उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला आनी ऑरेंज अलर्ट जारी केला. हवामान खात्यान फुडले 2 दीस देशाच्या ईशान्य वाठारांत सिक्कीम, अस्तंत बंगाल, छत्तीसगड, अस्तंत मध्य प्रदेश, अस्तंत राजस्थान, गुजरात, कोकण, गोंय, पंजाब, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू आनी काश्मीर तशेंच अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. मजगतीं गोंयांत 12 ते 16 ऑगस्ट मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. फुडल्या 3 वरांत उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय सुवातींनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. नायजेरियांतल्या लागोसात सुरू आशिल्ल्या राष्ट्रकुल तलवारबाजी सर्तींत भारतान आपली पदक मेळोवपाची प्रभावी माळ सुरूच दवरल्या. काल रातीं वरिश्ठ दादल्यांच्या गटांत करण सिंग आनी शेरजीन शांतीमोल हांणी भारता खातीर भांगरा पदकां मेळयलीं. 7 आड 11 फाटीं पडल्या उपरांत करण हाणें बेस बरें पुनरागमन करतना ह्या खेळांत 15 आड 12 जैत जोडले. शेरजीन शांतीमोल हांणी दक्षिण आफ्रिकेचो तलवारबाज खेळगडो पीटर क्रुगराक 15 आड 16 हारोवन पयली सुवात मेळयली. वरिश्ठ बायलांच्या गटांत भारतीय बायल तलवारबाज खेळगड्यांनी परतून एक फावट बेस बरो खेळ करतना 3 पदकां मेळयलीं. तनिष्का खत्रीन भांगरा पदक तर खुशी दाभाडेन रुप्या पदक मेळयलें. प्राची लोहान हिणें कांस्य पदक मेळोवन भारताच्या पदक तालिकेंत भर घाली. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आयज केरळचें नांव बदलपा खातीर केरळ नांव परिवर्तन विधेयक 2026 राज्यसभेत सादर करतले. लोकसभेत आयज खाण आनी खनिज विकास आनी नियमन सुदारणा विधेयक विचार आनी मंजुरी खातीर सादर करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लींत आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांच्या द ट्रायम्फ ऑफ
द इंडियन रिपब्लीक माय लायफ माय स्ट्रगल ह्या आत्मचरित्राचे प्रकाशन करतले. भारतीय हवामान खात्यान आयज उदेंत राजस्थान, मध्य महाराष्ट्र, ओडिशा, झारखंड आनी अस्तंत बंगालात उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. नायजेरियांतल्या लागोसात सुरू आशिल्ल्या राष्ट्रकुल तलवारबाजी सर्तीत भारताच्या करण सिंग आनी शेरजीन शांतीमल हांणी भांगराक पदकां मेळयलीं. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजेच्या 6:30 आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.